स्टार्ट. हाय गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतले आणि म्हाका विसरना बी आसतले की त्या 2 दीस व्हिडिओ येयला न्हू तेज खातीर. सकल न्हंय येयला कितले दीस जाले म्हणल्यार एक आठवडो जायत येयलो. हांवें मागीर कवत्यांक उदक घातलां. हांव ना पायप आसता न्हंय घालपा येयला खंय तरी तेज खातीर ना म्हाका पायप जॉयन करपा जाय. सो हांवें जॉयन करपा बी वांगडा घेवन येयलें हांव येता आसतना. आनी आतां 9 जात थिंगा आसा आनी इतली गरमी जावपा लागली म्हाका. सकाळच्यान यो वच यो हिंगा थिंगा काम करीत आसा. अजून कपडे धुवचे आसा. सो म्हाका हिंगातलो त्यो पायप काडून न्हू आयदर हिंग घालपा पडटलो नाल्यार हिंग घालपा पडटा. हिंग शेळो खूब आसा पळय. उदक थिंग घालपा ना हांव की सपोज थिंग घातलें न्हू तो शेळो आसा पळय तो सगळो पायपां येतलो आनी मोटरा वयता. आनी जर वयल्यान पायप घातलो न्हू वचपा शकता उदक. पूण इट्स बेटर हांव निवळ आसा थिंगा न्हू आनी मातशें निवळ करून थिंगा पायप धरतलें. मातशें निवळ करता आनी मागीर पायप घालतलें हिंगा. वत सारकें लागता बेग बेगीन घालता आनी वयर वयता. सो आतां निवळ करून ना पायप घातलें थिंगा आनी हांव वयता घरा. ह्या दिसान ना गोंयाक खूब गरमी आतां. पेपराचेर बी येयल्लें की हीट वेव येता म्हण. सांगो इतली गरमी आतां 9 अशें दिसता की 1 जालें अशें. टायम ना 11 जालें आनी तुमी मागीर तोंडां पळोवन सांगपाक शकता की ऑलरेडी हांव ना सुपर जाम जाला. हांवें चिंतलेलें एक वांगडा हांव न्हू सगळें उदक भरतलें म्हण. पूण करंट आसता मागीर साथ दिना. करंट येता वयता आनी हिंग पळय कितें जाता तें. पायप फुटला आनी सगळें उदक भायर पडटा पळय. कवत्या पडत ना उदक. सो हांवें आतां एक सारको केलो. बेश्टें लाकूड दवरल्या मातशें थिंग एक पिराडस लायला सो दॅट उदक भितर वचतें म्हणून मातशें मुळापना आनी हिंग बी व्हांवता. तें व्हडलो पायप जाता न्हू सो तेका जॉयन करपाचें आसा म्हाज्या फुड्याक. पूण तें म्हाका ना पायप कट करून जॉयन करपाक सद्या जिवार येता. अशें तांकां उदक लायता हांव कवत्यांक आनी मागीर नेक्स्ट टायम लायता तें पायप कट करून जॉयन करून मागीर लायतलें. आनी तो एक कवत उरला आनी तो एक कवत उरला. तूं म्हाका म्हणटलें की 11 उदक कित्याक घालता काय म्हण सांजचें. मागीर तें म्हाजें सांगतालो की मारगांव या म्हण शॉपिंगाक. अशें तुमकां सांगलें 1 वीक जालो की हांवें घातलेंच नासलें उदक. सो हांवें म्हणलें आतां घालया बी म्हणून. घरा कडेन आसा न्हू तेज खातीर तें उदक कवत्या लायलें आसा न्हू सो म्हाजे कडेन आतां मातसो टायम आसा. आयज आसलेलो लास्ट टिचींग डे कॉलेजीन. मागीर 3 दीस पयलीं जालो म्हळ्यार 3 दीस पयलीं मागीर लेक्चर्स सोंपलेले. आनी सो इन शॉर्ट ह्या वर्साचें एकाडमीक इयर काबार जालें. अजून भुरग्याचें एग्जाम आसा 4 तारखेर स्टार्ट जातलें. तेन्ना म्हाका सुपेजिना वचपा पडटलें. मागीर पेपर करेक्शन करपा पडटलें आनी प्रॅक्टिकल पेपर बी आहा तेंगेलो. आनी आतां मे म्हयन्याक आनी जून म्हयन्याच्या स्टार्टिंगाक फायली घेवन भोंवपा पडटल्यो. डिफरंट जाग्याची इंटरव्यू दिवपा पडटली. मेळ्ळ्यार मेळ्ळो नाजाल्यार ना. नाजाल्यार पळोवया कितें करपाचें. घरा कडेन तर हांव कशें रावपाना. टिचींग लायनी आसा न्हू तांकां सगळ्यांक खबर आहा की एक टिचराचो जॉब कॉन्ट्रॅक्ट या लेक्चर बेजीस सुद्दां मेळपाक कितले त्रास जाता तो. पळोवया नेक्स्ट इयर मेळटा जाल्यार. सो ह्या दिसा हांव घरा कडेन उरतलें आनी म्हादेवा आज बी सुपरविजन आतां सुपरविजनाक गेला आसा. तेगे सुपरविजन आय थिंक तेगे जॉग्राफी पेपर आहा सो 12:30 काबार जातलो. सो गायज आज जाली 5 आनी आमी वचपा आसले 4. पूण या मनशान ना लेट केलो. व्हिडिओ पळयत आसलेलो कसलो तरी. तेका हांवें पयलीं सांगलें येदो जेवता आसतना की आमी शॉपिंगाक वचपाक जाय म्हण. तर सो मागीर शॉपिंगेचो टायम मातसो कमी करपा खातीर तो तेणी लेट केल्या. सारकें न्हू. सो गायज आमी ना मारगांव पावले पळय आतां. सो गायज आमी ना शॉपिंग करून येयला पळया. 10 मिनटां शॉपिंग. कित्या 10 मिनटां शॉपिंग केली ती न्हू मागीर सांग तुमकां. तें म्हादेवा खबर ना कित्या रिजन हांवें 10 मिनटां शॉपिंग केली ती. हाजी शॉपिंग केली न्हू सो म्हादेव म्हाका सांग खबर आहा तुका. आयज हिंग मारगांव शिगमो आसा सो म्हादेव सांगता मारगांव शिगम्यार रावया आनी मागीर या. हांवें ना चड शॉपिंग करपाक जाय आसतली. सपोज चड शॉपिंग केलें म्हाका शिगम्यार रावपा पडना आसलेलें. सो हांवें कमी शॉपिंग केली म्हाका शिगम्यार रावपा पडटलें. चल या शिगमो हिंगाचो बी एन्जॉय करया आमी.
तकले वयल्यान हाडके मेरेन घट्ट बांदिल्लो आसता. सो गायस टायम ना 11 जाले आनी हांव देवूळ पावलें न्ही 10:30 अशें. सो हांव येवन मातशें आड पडलें. आमी मार्गान अशें पळोवपा रावलें ना, फकत राव थोडेशे चित्रारथ पयले आनीक येयलीं, कित्याक खूब रश आसलें. खूब रश आसलें, पांय दिवपा जाग नासलेलो. सो आनी शूट बी करपाक जे बी शूट थोडे कितें केल्ले न्हू ते तुमी आतां पयले आसतले ह्या विडियो भितर. आनी एक्सपिरियन्स ओके शिगम्याचो एक्सपिरियन्स ओके आसलो. एक्चुली इलेक्शन कोडा खातीर ते 10 म्हळ्यार बंद करताले, पूण ते 10 म्हळ्यार जावपा नासलें, कित्याक आमी थिंगसर पावतली 9 आनी तेन्ना सुद्दां तेंगे चित्रारथ काबार जालें नासलें. आमी रमतामेळ आसलेलो, रमतामेळ भरपूर आसले खंय 11 अशें. सो विडियो बी काडपाक सारकें मेळ्ळो जालें. आतां नंतर हांव न्हांवतलें आनी मागीर न्हिदपाक. सो आयचो व्हिडियो हिंगा एड करता. आय होप तुमकां लायक जाला आसतलो. मेळटा फाल्यां. ते पासून तुमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. ओके.